तुका सांगता हो बरोवन दिता तुका आमी हायकोर्टांचे वयचेच पडटले कित्याक कंप्लेनी घालून कांय फायदो ना. हो प्रोजेक्ट आसा पळय 100% इल्लीगल आसा. एज पर प्लॅना प्रमाणे ना. आता तो खात्याचो मिनिस्टर आसा विश्वजीत प्रताप सिंग राणे त्या डिपार्टमेंटान म्हापशा पयचे बसलेले आसा दलाल म्हणटा तांकां जो आमचो जयदेव आसा दुसरो तो शिरोडकार आसा ते थंय न्हिदलेले आसा. हांव तांकां चॅलेंज करता तेणी इमिजिएटली इन्स्पेक्शन करचें ना तांकां स्वता तेंचेर आतां खरें म्हणजे विजिलन्सान कंप्लेनी फायल करच्यो पडटल्यो. अशें जायत आसा. एके सायडीक सरकार म्हणटा कितें सेफ्टी आमचें गोंय दवरपाक जाय. पुलीस ट्राफिकाचें हें करून आमच्यो गाडयो आडयता आमची लायसनां आनी आमची सीट बेल्ट आनी हेल्मेटां चेक करता. आनी हे जे इनलिगल चालू आसा पळय हे टीसीबी डिपार्टमेंटाचे ते कोण चेक करतलो. पंचायत म्हणटा टीसीबी कडल्यान परमिशन आमी दिला. अरे गांवचे कोणी घेवंक जाय गांवची जबाबदारी घेवंक जाय सरपंचान गांवच्या मेंबरांनी घेवपाक आयज खंय गेले तर ते. हांव हंबल रिक्वेस्ट करता सरपंचाक नेरुलच्या आमदार केदार नायकाक परत आव्हान करता तूं तर हितून इनवॉल्व ना जाल्यार तूं हेचेर एक्शन घेतलो आनी तूं इनवॉल्व आसा